सफाई दी मरे आणि काय ना कर नाका म्हणटा ते सफाई हय ते कर नाका म्हणटा हांव बॅट म्हाका करपा ना ही आमची शेतकारां जी फातोर्डान आमी शेत रोयतात ती भाजीपालो तेंचे मेनूच कामूच म्हणल्यार तें भाजीपालो रोवन ती आपले दिसपट ग्रास करतात पण आतां तेंच कितें आहा आमचे एवरी इयर जशें तुमी जाणा एवरी इयर तांकां आमचो आमदार आपले तर्फेन तांकां कितली सपोर्ट करता आनी ते हेजेर ती करता हालीं तांकां आमी ट्रॅक्टर सुद्दां घालून दिल्लो आनी ट्रॅक्टर घालून दिवन आमच्या आमदारान घायल्लो आनी ती दीस आनी रात म्हणल्यार त्या शेतान काम करून ती भाजी रोयतात भाजी रोवप म्हणल्यार एक ल्हान भुरग्या व्हड करप ते भाशेन ती आपली करून ती आपली संवसार चलयतात आनी हेसली हितून हे आमचे एसटी समाजाची सगळीं बायलां इतलीच न्हू एक हितून म्हाका दिसता जवळ जवळ एक 70 तरी शेतकार आसा हिंगा आनी कांय कळनासतना पळय हे तेंची व्हाळां आहात हिंगसान कनेक्ट जाता त्रिमुर्ती हॉस्पिटल ते सायडीन हे हितूंतल्यान सगळें सिवरेज उदक सोडलें आसा आनी ते सिवरेज उदक इतली घाणी आसा की उब रावपा जायना आनी हेंकां कितें आहा शेतान एक काम करता जाल्यार व्हाळ क्रॉस करून तांकां हे सायडीन येवपा पडटा आतां तो व्हाळ जेन्ना ती क्रॉस करून येता तेंचे पांय पयले जाल्यार तुमी तांकां फेरीत जाल न्ही आसना आनी तितून जे व्हाळान तें नुस्तें आसलें तें नुस्तें सुद्दां मरोन गेलां आनी तें उदक घालून तांकां शिंपपा पडटा आनी हेसली उदकांतल्यान ती वयतल म्हणल्यार तांकां हात घोसताय आनी कितें सांगताल ती आतां तुमकां सांगतल ती तेच व्हाळाचें उदक घेवन ती भाजी रोयता आनी ती शिंपताय मात तें उदक घालताय भाजयेक आतां तें इतली तेंची पिडार जावन तांकां तें भाजये उदक घालपा मेळना आनी भाजये उदक घालपा मेळना 2 दीस जाले तांकांय तें समजल ना हुंयसान कितें जालें म्हणून सगळीं शेतकारां ते सायडीन सावन पळयत येयलीं म्हणल्यार मुरिडा लायन्सान ते सायडीन चोयन येयले जाल्यार हिंग आयले आनी त्रिमुर्तीको येयले जाल्यार थिंग एक पायप फुटून आहा तेजो फोटो हांव दाखय तुमकां आतां वचून पयल्यार मेळटलो तेजी फूल पायप आसा हांवें मागीर आमचो जुजे आसा एक्स कावन्सिलर हांवें तो फोन मारलो तोय गेलो तो जाणा तें सिट्युएशन सगळें सो तो तेंचे वांगडा बी वचून तेणें आपली हें केलें आमी सिवरेज ऑफिसर आसाय तांकांय फोन केले तांकां आपयलें आमी काल आनी ती येयलीं बी आयज काम आपण करून दितले म्हूण सांगलेलें आपलो मनीस धाडटलो म्हणून पूण सकाळीं ते म्हाका फोन केलो जाल्यार तेंचो सुपरवायजरा फोन केलो जाल्यार तो म्हणपा लागलो आपूण सद्या ना आपूण आवट ऑफ स्टेशन आसा म्हणून सो हांवें म्हणलें ताका आवट ऑफ स्टेशन आसा जाल्यार आनी कोणा तरी तूं दुसरी लेबर तुमची धाडून करपा न्ही काय म्हणून हिंगसान येता म्हणल्यार जुजे हिंग सकाळीं येयले जाल्यार हिंग उदक सोडलें म्हूण सो तो जुजे सांगतलो कित्याक तो येयल्लो सकाळीं हिंग पळोवपाक हांव म्हणटा कितें तुमी आतां शेतान आतां तुमी डायरेक्ट सोदताय कोणू कॉन्ट्रॅक्टर आसूं आमी कॉन्ट्रॅक्टराचेर आमी अगेन्स्ट नाय तेणें आपलें काम मेळ्ळां तेणें काम करप पूण जेन्ना हांवें कॉन्ट्रॅक्टरा विचारलें कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा आपल्या होच स्ट्रेच आपल्या काम मेळ्ळें म्हणून सो ते हिचो आपूण अवेर ना म्हणटा तो आतां हांव कितें म्हणटा कॉन्ट्रॅक्टर जावं ते कोण जावं तुमी म्हारग कोणा पडली हें माल कोणा जालें आमच्या शेतकारां जालें न्ही तें आनी आतां हे शेतांतली तर भाजी ती घेवन थिंगा रावतात ती विकतात ती ते कोण घेतलो तेंची भाजी ती आनी भाजी खरें म्हणल्यार आतां तुमी येयल्या पयल्या कळटलो तुमकां भाजी सगळी मेल्या आनी हेंची जबाबदार तेंकां तें पोट तें हें पोट काडलेल्या भाशेन हें जालें ना
सो हांव म्हणटा कोणो कॉन्ट्रॅक्टर आसूं पूण तांकां तितून घालप एलावड ना न्ही, तेंच्यान बरोवन व्हरपा जाय आसलेलें. आतां आमी पयलीं हिंग येवन सांगलें जाल्यार तो तेंचो ते कोण ते घालताय ते पयलीं सुबेज उलोवपा लागले. ते म्हणपा लागले ना आमी घालूं ना आनी कितें म्हणून आमी फोटो बोटो काडले तेजो आनी मागीर ते आपली मिस्टेक जाल म्हणटाय ते. आतां कितें म्हणटा कॉन्ट्रॅक्टर? कॉन्ट्रॅक्टराक तेमी सांगले ते भाशेन आपण तांकां टँकरान उदक बी दित म्हणून तांकां काल सांगलेलें. पूण उदक कशें आहा आतां इतली शेतकार रोयता, एक टँकर गेलो जाल्यार ते गाडी ज्या जाग्याचेर दवरता थिंगसान शेतान बरें भितर वचपा पडटा आनी थिंग ते टँकरान जावची ना. ते टँकरान वचपा तें उदक तांकां ते भाशेन जावपा ना, पॉसिबलूच ना ते भाशेन टँकरान तांकां घालपाक. आनी टँकर दिल जाल्यार पासून कितले जाणांक दितलो, कित्याक तेंच्यान सगळ्यांच भाजी रोयलो आसा. उदक सगलो लोक उजार कोता आमी, हे व्हळा उदक सगळें उजार कोताय. ही सगळी शेतकारान एक एक पंप लायला आहा हे व्हळा आनी ते व्हळा उदक त्या पंपान उदक शिंपताय एपार. आज कितें जालां? ते उदक सगळें पिळार जाला आनी आख्खे उदका ते घाण माता आनी ते उदका एपार सांगलें कोण एक मनीस एपार घेवपान आमगेलो. पण लॉस जालें तुमी आज? लॉस जाला आमकां, नुस्त्या मेला, ते वालांतलें नुस्तें मेला. वयल्यान कॉन्ट्रॅक्टर आमकां सांगता टँकर दी थंय शिपोंक भाजी. ते टँकरान ते पायप कितली वेळ जाल्यार हेक्टर्सान जमीन आहा ती जाल्यार कितकोन शिपपाचें, ते एक पायपान शिपपाचें. पण हे करचे पयलीं तुमकां कांय इन्फॉर्म करूं ना? कांय इन्फॉर्म करूं ना. हे ट्यूजडेसान स्टार्ट जाला. 2 दिसान काबार, त्या 2 दिसान काबार म्हणून आयज काल आयिल्ले हांगा, काल आमी दाखोवन गेले ते खंयच्यान उदक येता ते व्हडली पायपा त्या उदकांतल्यान आख्खो वेस्ट येता. आनी आयज काल सांगिल्ले तेमी आमकां सारकी कोतली म्हूण ते. आयज कोणू ना, एकटीच पावल कोल्हापूर सांगून. उदक भरल्या हय, सकाळी पळोवपा येयल्या कोण ना, थिंगा काम स्टार्ट ना, टँकर हाडून आख्खे वेस्ट हांगा सोडला शेतान. आनी ते पांय घालपा जायना उदकान, आख्खे ते पांयाक लागून येता. त्या भुरग्याक गांठी खबर ना, त्या भुरगी पासून ते उदक सदां नव्हता खबर ना न्ही बाबड्यांक. गिमा डिकोस्टा. खूब वेस्ट आहे उदक सोडला. सकाळी आमी मुळारा आसान आमी बोवाळ घालता हिंगा. फोन बी गेल्ली, काल येयल्ली आमी, काली सांगलें आमी कॉन्ट्रॅक्टर सांगिल्ले आनी तेंकां सगळे 3 जाण आयज काम आयज येवन बंद करता म्हूण सांगलो तेमी. म्हळ्यार आयज आनी चड सोडली तेमी हिंगा. आनी आख्खे आमची शेतांतूं भाजी आख्खे उदका पासून वचपा जायना. पांये बीन आख्खे गुवान आख्खे भरताय आनी इतले मोठे पायप सोडप हांगा. लोक आख्खो शेत रोयता थिंगा आनी शेतान पासून वचपा ना. आतां हे सगळें टॉयलेटीचें उदक शेतान पावलां? आख्खे शेतान पावला, आख्खे शेतान. आनी त्याच उदकान आमी पंपान भाजी शिंपताय. मागीर हे सगळी तुमगेली पिड्यार भाजी आतां? सगळे पिड्यार जाला. आतां तेजी भरपाय आमकां कोण दितलो? गव्हर्मेंट दितलो काय कॉन्ट्रॅक्टर दितलो? कितलीं जाणां शेतां रोयता थंय तुमी? ऑलमोस्ट 50 जाण रोयताय आमी शेतां रोयता. फार्मर्स 50 आहाय. फार्मर्स त्या सायडीन 50 जाणां, ह्या सायडीन कितें जालां आतां? हे सायडीन आख्खे सेम तेंच जाला. हांगा आमकां पयलीं लागता फर्स्ट हितून शेतान. आमी थंयच्यान उदक मागीर सकयल देंवता. नांव कितें तुगेलें? गिमा डिकोस्टा. आम्हाला काल आमी नुस्तें आयिल्ले हिंगा आमगे क्रिसमस न्हू, सो आमी नुस्तें आयिल्ले हिंगा. नुस्तें आयलें जाल्यार चोवपाक गेल्यार पार्किंग येयना. सो आमी पार्किंग करपाक थिंग उदक आयलें थिंगा. पार्किंग घालपा जाल्यार थिंगा आनी बांय घालपा जायना. इतलो वास माता आनी थिंग चोयल आसतलें. इतलो वास मात थिंगा की आमी आतां कोणूय आमगे गोंयकार जावं कोणूय जावं तो थिंग येवपाक येता ते. सो हांव मागोता आमगे PWD मिनिस्टरा कडेन दिगंबर कामती कडेन मातशें तेजें लक्ष दवरून आनी मातसो रूट कर म्हणून. कित्याक आतां तूं सकयल पांय दवरलो आनी मोटरान गेलो आख्खे मोटरा वास, मोटरसायकल दुखा पडटा. सो हांव म्हणून आमकां आनी कांय हितून बरें मार्केट माती न्ही एकदम वालो पूण कितें हें फेल आहा के. सो हांव मागोता दिगंबर कामती करता PWD मिनिस्टर तेणें मातशें लक्ष दिवन हालें करपाक. कित्याक आमकां गोंयकारांक पार्क करपा जाय गाडी. कित्याक आनी येतो ही गार्बेज सगळी आनी उडयली हिंगा ते फॉर्मुलिनाचें. एक कोण माय पाय कोण ना. हितून लोकांनी हें करता लोक बाबा गोंय क्लीन कर येतली न्ही. हांव मागोता हेंको सगळे गव्हर्मेंटा कडेन हें तुवें हेजेर लक्ष घालपा म्हूण बघ फिशरी डिपार्टमेंटान हें कितें काय मिळना.
मेन म्हणटे रोड करपाक मेन म्हणटो म्हाका दिगंबरा कळ्ळें की हें तेणें करचें म्हूण कित्याक तो PW मिनिस्टर आतां सद्याक आनी तो बरो तो कोतलो म्हूण हांव खात्री दिता. मार्गांव म्युनिसिपल कावन्सिल फॉर वॉर्ड नंबर 7. काल जेन्ना म्हाका आमची शेतकार एप्रोच जाली आनी निमिशरी म्हाका फोन केलो की एक आख्खे गाटरांतलें उदक येता आनी लोक भाजी रोयता तांकां त्रास जाता. आख्खे भाजी रोयता हे सगळे लोक भाजी रोयता हेंच उदक उजार करता आनी उदक शिकता. आज तेगे मॅक्झिमम भाजी पिड्यार जाल्ली आहा आनी लोक आहा ते भाजयेचेरूच आपलो दिसपटो हें करता. आनी हांव रिक्वेस्ट करता की सेवरेज आहा तेणी सेवरेज डिपार्टमेंट कोण आहा तेणी हांकां सपोर्ट करचो म्हूण कित्याक हे मॅक्झिमम आमचे आगाडींतल्यो ते मॅक्झिमम बांयो आनी कितें आहा ते सगळे पिड्यार जाल्ले आहा. कित्याक ही वयता ती जोरींतल्यान उदक बांयेक वता आनी मॅक्झिमम बांयो पिड्यार जाल्ली आहा आनी झाडां बाडां सगळीं पिड्यार जाल्ली आहा. आतां आमचे हेजे घरां इंजिनियर पयलीं इंजिनियर तो तेगेले आतां झाडां बाडां सगळीं पिड्यार जाल्ली आहा. जाल्यार हांव रिक्वेस्ट करता आमचे जो सेवरेज डिपार्टमेंट जे जाता तितून बेगीन हें काम करून घेवचें म्हूण आनी हे शेतकारांक तें कितें आहा तें कंपनीचें मेळचें म्हूण हांव गोवोरमेंटा कडेन मागता. कोश कोताय न्ही जाल्यार कोश कोते मनशांक थिंग उदक सोडटलें कितें कोतलें तें पयलीं मातशें कळोवपा जाय न्हू. कित्याक तें तुमी उदक पावस काबार रोखडें उदक सोडपा जालें वा तेंपार जात्री तुमी तें उदक सोडपा न्हू गाणीचें. कित्याक हें गाणी उदक म्हळ्यार थिंगा ती भाजी कोण एक मनीस खावपाना. कित्याक आमी 1.5 म्हयनो 2 म्हयनो जावपा लागला तेंपार केला आनी तो तेंपार कोण खातलो. इकून गेले तुमी पूण घेतले. सो आतां तुमगे भाजी पिड्ड्यार जाली सर. पिड्यार जाले तुमी चोवपाय थिंगा. तुमकां हेची सांगलें बी ना तेणी पयलीं की आमी अशें ना करता ना कोणें कांय सांगना. बरें नांव कितें तुगेलें? मुगे नांव रोज खारवालो. आतां कितें मागता तुमी? तें सगळें तें उदक आहा तें मातशें बंद करें तें सुद्दां येवपा नाका. म्हाका कोणालें कांय नाका फकत आमगे कोश कोता कोश्टांक पळ जाय आनी तें उदक येयलें तें म्हाका नाका. सो तुमगे पांय बी फुटना तितून? पांय फुटले न्हू ओके.